नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे येवकार दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। हडफोड्या बज प्रकरणा विशीं मुख्यमंत्र्यांकडल्यान स्पष्ट जाप मेळूं नाशिल्ल्यान विरोधी आमदारांनी सभापतीच्या हौदात घेतली धांव। सभाघरात चौकशी अहवाल करचो सादर केली मागणी। व्हीआयपी वा व्हीव्हीआयपी आसूं कोणाकूच सोडचे ना सांगता मुख्यमंत्री। कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकूच खरी गुन्यांवकार। लक्झरी लाईफ जगपा खातीर 17 कोटी केले स्वता खातीरूच खर्च। मुख्यमंत्र्यांची विधानसभेत माहिती। कॉम मडगांवात चोरान घरात घुसून बायलेचेर केलो कटरान हल्लो। मोबायल आनी लॅपटॉप घेवन काडलो पळ। मडगांव पुलिसांनी एकल्याक केले अटक। शापोरातल्या 5 गोंयकारांच्या घरांनी ईडी आणि एनसीबीच्या अधिकाऱ्यांनी घाली धाड। हेर घरांचेर कारवाय आसा चालू। रायबंदरचो क्लब वायब्स आणि पणजेचो सोहो क्लब केलो संबंधित अधिकाऱ्यांनी सील। सुरक्षेच्या नेमांचे उल्लंघन केल्ल्यान अधिकाऱ्यांनी केली कारवाय। आणि केरळातले 50 विद्यार्थी आयिल्ले गोंय भोंवडेर। बागा एका रेस्टॉरंटात इडली सांबार खाऊन 16 विद्यार्थी पडले दुयेंत। विद्यार्थ्यांचेर हॉस्पिटलात उपचार सुरू। पोलीस करतात तपास। आता खबरो विस्तारात। हडफोड्या बज प्रकरणाचो विषय विधानसभेत तापलो। ह्या प्रकरणात केदोय व्हडलो व्हीआयपी वा व्हीव्हीआयपी आसूं तांकां ख्यास्त करतलेच, कोणाकूच सोडचे ना म्हणून मुख्यमंत्री सावंतान सांगले। मजगती बज प्रकरणाचो दंडाधिकारी चौकशी अहवाल सभाघरात सादर करत। प्रकरणाची सीबीआय चौकशी जावपाक जाय म्हणून विरोधी आमदारांनी आपल्यो मागण्यो लावन धरल्यो। मुख्यमंत्र्यांकडल्यान स्पष्ट जाप मेळूंक नाशिल्ल्यान विरोधकांनी सभापतीच्या हौदात धाव घेतली। ह्या कंप्लीटली इन्क्वायरीतल्यान एकटोय मनीस सुटचो ना। Why are we doing like this? What is there? Place it on the floor of the office. We want this report on the floor of the office. हडफड्या बर्ज बाय रोमियो लेन क्लबाक उजो लागून 25 जाणांक मरण आयिल्ले। ह्या प्रकरणाविशीं आमदार काल्लूस, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, विजय सरदेसाय तशेंच वेंझीन प्रस्न विचारीत मुख्यमंत्र्याक धारेर धरलो। आमकां ह्या प्रकरणात सीबीआय चौकशी जाय। सीबीआय चौकशी करतले काय ना? क्लबाक परवाने दिवपी कांय अधिकाऱ्यांचेर कारवाय जाली, पूण संबंधीत खात्याच्या मंत्र्याचेर अजून कारवाय कित्याक जावना अशे प्रस्न विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांवान विचारले। सभाघरात दंडाधिकारी चौकशी अहवाल सादर करचो म्हूण आमदार वेंझीनूय मागणी लावन धरली। हाचेर जाप दितना मुख्यमंत्र्यान सांगले की केदोय व्हडलो व्हीआयपी वा व्हीव्हीआयपी आसूं ताका ख्यास्त करतलेच, कोणाकूच सोडचे ना। सरकार ह्या विशयाचेर गंभीर आसा। आतां मेरेन योग्य परवाने आनी कागदपत्रां नाशिल्ल्यान 22 आस्थापनां सील केल्यात म्हूण मुख्यमंत्र्यान सांगले। मजगती मुख्यमंत्र्या कडल्यान ह्या प्रकरणा विशीं स्पश्ट जाप मेळूं नाशिल्ल्यान विरोधी आमदारांनी सभापतीच्या हौद्यात धाव घेतली। सीजेड 2011तल्यान भायर काडला आनी ताकाच लागून हाजी इन्क्वायरी करता आसतना वी हॅव रिटन अ लेटर टू द NCSM ऑल्सो। ओके, आमी क्लॅरिफिकेशन्स दी एंड हू हॅड डन द मिसचीफ in this plan. Also, now we are doing the inquiry through our revenue department with the DSLR की कोणी सारखी मिसचीफ पे केला पाहिजे आणि we will punish to him also. म्हणून the government is very serious. या पद्धतीचो इन्सिडन्स लक्षात आयल्या उपरांत आम्ही मॅजिस्ट्रल इन्क्वायरी ही नॉट ओनली रिगार्डिंग धीस, तर स्पीकर सर आम्ही कंप्लीटली कोस्टल बेडलांतल्यो अश्यो सगळ्यो एस्टाब्लिशमेंट ज्यो आसा पळय ह्यो सगळ्यो एस्टाब्लिशमेंट आमी इन्स्पेक्ट करपाक लायल्या। आणि फॉर युअर इन्फॉर्मेशन आय एम टेलिंग यू, म्हणजे जो रिपोर्ट माझ्या हातात आयला पळय न्ही, हे सगळें केल्या उपरांत ते बी सांगता समतोच इट इज अप्रॉक्सिमेटली ऑल टुगेदर नॉर्थ गोवान म्हणजे 47 इंचो इन्स्पेक्शन केलो, 17 सील्ड केल्या। नॉर्थ गोवान, साउथ गोवान 39 इन्स्पेक्शन केलो, 5 सील केल्या। ऑल टुगेदर 86 इन्स्पेक्शन केल्या आणि 22 जी अशा पद्धतीचे एस्टाब्लिशमेंट म्हणजे ज्यांच्याकडे ट्रेड लायसन आसा, फक्त त्याच्याकडे ट्रेड लायसन घेतला, एक्सायज लायसन घेतला आणि आपले एस्टाब्लिशमेंट चलयता, त्यांच्याकडे फायर लायसन्सीस ना, त्यांच्याकडे कन्सेंट टू ऑपरेट ना। आणि ही सीबीआय इन्क्वायरी आम्ही मागपाक जाय। सीबीआय इन्क्वायरी जावपाक जाय। मुखेलमंत्रीन मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी केली, सगळे ऑफिसर थिंगा आहाय, सस्पेन्शनान जायना। यू नीड टू क्रिएट दिस अकाउंटेबिलिटी, इट इज युअर ड्युटी। विल यू आन्सर, विल यू इनिशिएट अ सीबीआय इन्क्वायरी?
कोणूय VVIP असू आम्ही ऑलरेडी प्रत्येकाचे हियरिंग सुरू आसा कितलोय VVIP असलो आनी आसत जाल्यार हांगा कोणाक प्रोटेक्शन ना कायदो जो स्टेटीचो आसा जे सीजर MP हो फॉलो करपाक जाय ह्या कंप्लिटली इन्क्वायरींतल्यान एकटोय मनीस सुटचो ना कारण म्हाका दुख्ख जाल्लें आसा कारण अशा पद्दतीचो इन्सिडंट स्टेटीत केन्ना जावंक नाशिल्लो आनी हाज्याय फुडें जावचो न्ही म्हणून आमी स्ट्रिक्टली सगळ्यो एक्शन घेतल्या स्पीकर सर हेज्या मॅजिस्ट्रल इन्क्वायरीन स्पीकर सर आम्ही लेट मी स्पीक सीबीआय इन्क्वायरी घेतलो तू मिनिस्टराक चॅक करतलो स्पीकर सर आमकां मुखेलमंत्रीन सांगचे डोंट डायवर्ट इश्यूचे तू आता ऐक आज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तो मॅजिस्ट्रियल रिपोर्ट पब्लिक कित्याक केलो ना स्पीकर सर हाजी कोर्टात केस चालू आसा आमी थोडे फावटी मागोली सगळे मॅटर सबज्युडिस मो जरी आमी हेजेर जरी तर लक्ष गेले रिपोर्ट प्रिंट टेबल करचो पूर्ण केसीची चार्जशीट जावनी हांव एकदा बाकीचे मागे डिटेल करता आणि त्याच्या उपरांत वी विल डिसाइड Why are we doing like this? What is there? Place it on the floor of the House, sir. We want this report on the floor of the House. Speaker sir, we want this to be placed on the floor of the House. Magistral report placed on the केस चार्जशीट झाल्या उपरांत charge sheet जावपाक गरज ना. We have already disclosed many points. अरे सगळे उलयल्या उपरांत परत बसपाचें ना दुसरो क्वेश्चन नाका बसपाचें ना वचून बसपाचें ना तुमकां ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही कॅश फॉर जॉब प्रकरणातली दुबावीत पूजा नायकूच खरी गुन्यांवकार आसा अशी घोषणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान विधानसभेत केली लक्झरी लाईफ जगपा खातीर 17 कोटी तिणें स्वता खातीरच खर्च केले तिचे कडेन 4 लक्झरी मार्गेल्यो गाडयो आशिल्ल्यो फॉरेन टूर करताली तशेंच फ्लॅटूय खरेदी केल्ले आता मेरेन ताची 4 कोटींची मालमत्ता जप्त केल्ल्याची माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिली फाटले सुमार 2 वर्सां जाली गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता जाल्यार कांय म्हयन्या पयलीं कॅश फॉर जॉब प्रकरणांतली मुख्य दुबावीत पूजा नायकान लोकांक नोकऱ्यो मेळोवन दिवपा खातीर आपल्या एका मंत्र्याक 17 कोटी रुपया दिल्ल्याचे आरोप केल्ले तशेंच मंत्र्यांच्या आनी अधिकाऱ्यांची नांवाय घेतिल्ली ह्याच कॅश फॉर जॉब प्रकरणाचो विशय विधानसभेच्या सभाघरांत गाजलो कॅश फॉर जॉब प्रकरणांतल्यो केशींचो तपास खंय मेरेन पावला तशेंच हे प्रकरणांतली मुख्य दुबावीत पूजा नायकाचो बॉस कोण असो प्रश्न फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान केल्लो पयशे दिवन नोकरी मेळोवपाच्या हायसाक बळी पडटात पूजा नायकानूय जायत्या जाणांक फटयल्यात खंय वर्स 2019 ते 2024 ह्या काळात पूजा नायकाच्या खात्यात 3.5 कोटी घोवाच्या खात्यात 4.5 कोटी जाल्यार चलयेच्या खात्यात 13 लाखांचे ट्रान्झॅक्शन मेळ्ळा पूजा नायकाच्यो अलिशान गाडयो आनी फ्लॅटूय जप्त केल्यात ताची किंमत सुमार 4 कोटींची आसा अशी जाप मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली Hundreds of Goans have been duped of crores of rupees in a cash for job scam. Goa police have so far registered 20 cases across the state, including 12 in North Goa district and 8 in South Goa district, and arrested 19 people for promising to secure government jobs in exchange for cash. The scam also saw a government employee taking his life after his name figured in the case. Over the past few weeks, a new case has been registered almost every day, with a maximum of 3 FIRs each at Ponda, Agasai and Visholi police station. Among those arrested include police personnel, senior government officers, teachers and other persons claiming to have strong political links. ह्यो सगळ्यो केसी खंय गेल्यो सरकार त्यो केसी कव्हर करता काय त्यो केसी सेटल जाल्यो कित्याक 4च कश्यो उरल्यो हांगा पळय इतलो आहा म्हणटा सांगिल्लो आहा त्यो केसी खंय गेल्यो एक मेन एक्यूज आहा पूजा नायक म्हणून ते आतां सामकें म्हणल्यार सेलिब्रिटीशें जाला मदीं उलयता मिडिया हाडटा हे हाडटा व्हडलो इश्यू जाता तिणें क्लेम केला आनी हांवें टीव्हीचेर पळयलें की 17 कोटी रुपया तांणी मंत्र्याक दिले म्हणून एज पर LAQ रिप्लाय केसीज आर फायल्ड फॉर अ टोटल अमाउंट ऑफ 26 lakhs. हाजो अर्थ कितें जाता स्पीकर सर की शी हॅज कलेक्टेड मच मोर अँड ओनली अ फ्रॅक्शन ऑफ इट इज बींग इन्व्हेस्टिगेटेड 17 कोटी म्हणतो एक रँडम नंबर न्ही स्पीकर सर
17 कोटी म्हणटा तो हांवें म्हजे कानान आयकला टीव्हीचेर सांगता तें सगळ्यांनी आयकला आसतलो हांगा 17 कोटी खंयच्यान आयले फिगर कसो आयलो इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावपाक जाय हाजेर नॉर्मली एन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट येदे व्हडले पयशे जेन्ना इनवॉल्ड आहा तेन्ना एन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट भितर येता पूण ते येवंक ना हांव नकळो कितें म्हण तें कॅन यू प्रोवायड क्लॅरिटी ऑन हाव द क्रायम ब्रांच इज ट्रेसिंग द मनी ट्रेल टोटल 51 केसीस कंप्लेन पब्लिका कडल्यान आयल्यो तितूंतल्यो ज्यो आउट ऑफ 51 केसीसाच्या भितरल्यो नंबर ऑफ केसीस रजिस्टर्ड इन 24 इज 40 नंबर ऑफ केसीस रजिस्टर्ड इन द 25 इज 11 ऑल टुगेदर 51 केसीस नंबर ऑफ केसीस इज फॉरवर्डेड टू द कोर्ट भितरल्यो 40तल्यो 30 केसी फॉरवर्ड केल्या 11तल्यो 2 केसीस फॉरवर्ड केल्या 32 केसी कोर्टाक फॉरवर्ड केल्या नंबर ऑफ केसीस अंडर द इन्व्हेस्टिगेशन्स हातूंतल्या 10 केसीसचे इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आसा पयल्या 24तले दुसऱ्या 9 अशे 19 केसीसांतले जे आहा पळय न्हू हे टोटल इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आसा कारण ही पूजा नायक जी बायल जी क्लेम करता तेणी 17 कोटी रुपया कलेक्ट केले म्हटल्या पळय न्ही तिजो अकाउंट तिजी प्रॉपर्टी आणि तिजे बाकीचे सगळे टूर्स हे सगळे कॅल्क्युलेट केल्या उपरांत एकंदर लक्षात येता की 17 कोटी रुपया तिने लोकां कडल्यान घेतल्या आणि 17 कोटी रुपया आहा पळय न्हू तिने स्वता स्पेंड केल्या ती जी लोकांक दिल्या म्हणून सांगता पळय न्ही तिच्या कडेन 4 गाडयो आसा 17 कोटी 4 गाडयो 17 कोटी एक मिनिट तिचे फॉरेन टूर तिची बाकीची 2 फ्लॅट ही जर सगळी प्रॉपर्टी जर पळयत आणि तिच्या कडेन एक्झिस्टींग असलेले बाकीच्या अकाउंटाचेर असलेले पयशे हेजो सगळ्याचो जेन्ना आमी काडून हिशोब पळयता तिची आतां जी प्रॉपर्टी सीज केल्या पळय न्ही वीच इज एप्रॉक्सिमेटली म्हाका दिसता तिची प्रॉपर्टी सेज केल्या तितून जवळपास तिची स्वताची प्रॉपर्टी जी आहा ती म्हाका दिसता 4 कोटीचेर पर्यंत आसा सीज केल्ल्या प्रॉपर्टीनूच फ्लॅट आणि गाडयो येते त्या खातीर तिने जे पयशे 17 कोटीचो हिशोब दाखयला तो 17 कोटी तिचे अकाउंट प्रॉपर्टी आणि तिने केल्ले फॉरेन टूर ह्या सगळ्यांनी लक्षात केल्या उपरांत लक्षात येता लोकांनी पिशे कशे तिका पयशे दिल्ले आसा तिजो कोणा कडेन कसलोच कांयच संबंध नासतना ती खंयचो तरी फ्लॅट दाखयता खंयचो तरी आनी कितें दाखयता तिची थोरो इन्व्हेस्टिगेशन सगळी केल्ली आसा तिच्या फोन जो सुद्दां पयलीं फोन कंप्लिटली तिचे रिकॉर्ड काडून चॅक केल्ल्या सगळ्या पद्धतीची इन्व्हेस्टिगेशन करून येयल्या ही बायल स्वताची आहा ती कल्प्रीट आसा हे ट्रान्झॅक्शन जर पळयत जाल्यार 3.5 कोटी जे आहा पळय न्ही हे स्वता तेज्या अकाउंटाचेर 2019 ते 2024 पर्यंत दाखयता 4.5 कोटी जे आहा पळय न्ही तर तिजो मिस्टर पुरुषोत्तम नायक हेज्या अकाउंटाचेर दाखयता 13 लाख रुपया तिच्या चलयेच्या अकाउंटाचेर दाखयता ही टोटल अमाउंट 8 कोटी रुपया जाता अकाउंटाचेर दाखयता तिच्या ताज्यान भायर बाकी गाडयो फ्लॅट आनी कॅश दिल्या ते आनी ताज्या भायर तिचे फॉरेन टूर हे सगळे जे डिटेल्स घेतल्या उपरांत लक्षात येयला त्या तिने 17 कोटी रुपये जे घेतल्या लोकांचे ते अशा पद्धतीत स्पेंड केले आता स्पीकर सर एक माझो साधो प्रश्न मुखेल तुझ्याकडे म्हाका खबर ना BMW टोयोटा ऑडी आणि MG हेक्टर ह्यो गाडयो तिच्या नांवार आता तुझ्याकडे कितल्यो म्हाका खबर ना ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही मडगांव कोम वाठारांत एका चोरान बायलेचेर कटरान हल्लो करून तिका च्या करपाक लावन लुटमार केल्ल्याची घडणूक ताडार आयल्या मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण कोनी पाशेको ही बायल एकलीच घरांत रावताली रातचे सुमार 1.5 ते 2 वरां सुमाराक एक चोर घरांतले नळे काडून घरांत घुसलो उपरांत तिचेर कटरान हल्लो करून घरांत आशिल्लो मोबायल आनी लॅपटॉप घेवन पळ काडलो ह्या प्रकरणाची पुलिसांक म्हायती मेळटाच तांणी चोराक सोदपाक सुरवात केली उपरांत पुलिसांनी सांपो रचून एका दुबाविताक अटक केल्ली आसा पुलिसांचो तपास सुरू आसा आज आम्ही एकट्या डिटेन केला ही वॉज फाउंड मुवींग ऑन द स्टेशन रोड आशिल्लो भोंवतालो तो आनी जेन्ना आमी ताका व्हेरीफाय केलो आनी चॅक केलो ही वॉज फाउंड इन पोजेशन विथ वन लॅपटॉप एंड वन मोबायल फोन सो वीच बोथ द आयटम्स जे तेजे कडेन मेळ्ळा ते तसलेच सेम आयटम तसलेच आयटम्स आर स्टोलन फ्रॉम आज जी सकाळी केस जी जाल्या तेतून ते 2 आयटम जे आसा तसले सेम आयटम चोरयेक गेल्ले आसा ओन सस्पिशन ताका आमी डिटेन केला फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन इज ऑन वी आर व्हेरीफाईंग वेदर द आयटम्स दॅट आर फाउंड इन हिज पोजिशन आर द सेम आयटम्स विच आर स्टोलन फ्रॉम द कंप्लेनंट्स हाऊस इन द मॉर्निंग विक्टीम इज फाईन शी हॅज गॉट अ कट ऑन द नेक शी इज फाईन नाव दक्षिण गोंयांत सद्याक चोरयेचो धुमाकूळ चालू आसा चोर पुलिसाच्या हाताक लागनात मायणा कुर्तरी पुलीस स्टेशनाक अशी चोरयेची केस घडणूक घडली ताजे नंतर कुंकळे जी NIT कॉम्प्लेक्स आसा तातूंत भितर एक दादलो आपली गाडी घेवन भितर सरता रातचो वॉयस हॉस्टेलां वता आनी तांचे लॅपटॉप चोरता तांचे वॅल्युएबल चोरता अशी प्रकरणां ही चालू आशिल्लीं
NIT कॉम्प्लेक्स अजापाची गोष्ट म्हणजे NIT कॉम्प्लेक्स जे आसा ते पुलीस स्टेशनाच्या सारकें बाजूक आसा. ताजे नंतर आज परत एकदा मडगांव पुलीस स्टेशनाच्या 100 मीटर अंतराचेर म्हणजे मडगांव पुलीस स्टेशनाच्या सायडीक काल राती चोरयेचो एटेम्प्ट जालो. तातूंत भितर घराचे नळे काडून एक चोर भितर सरलो. ते घराचे मालकिणीक ताणें कटर लायलो आनी ताचे गळ्याक धारदार वार केले. त्याच बरोबर तिका मारली आनी ती मेली अशें म्हणून ताणें सोडून दिली आनी थंयच्यान तो लॅपटॉप आनीक मोबायल घेवन पळून गेलो. ताजे नंतर पुलीस थंय पावले. तिणें ती कशें तरी आपलो जीव वाचयलो आनी पुलिसाक आपयले. पुलीस थंय पावले. तिका हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट केलो आनी ताणें तपास चालू केलो. सद्या मेळटे म्हायती प्रमाणे पुलिसांनी एक मायग्रंट जो आसा ताका धरिल्लो आसा आनी ताजे कडल्यान व्हॅल्युएबल जे चोरून व्हेल्ले ते रिकवर केल्ले आसात. अजून पुलिसांनी ताचें नांव आउट केलें ना पूण रोखडेच तांणी ही चोरयेचो शोध लायिल्लो आसा. पूण सेफ ना, गोंय सेफ ना सद्या. दक्षिण गोंय तर सामकें सेफ ना. आनी जो सावथ गोवाचो SP टिकम सिंग वर्मा सांगतालो की आमी फूट पेट्रोलिंग वाडयलां, नायट पेट्रोलिंग वाडयलां, अशें कांयच ना. हें फक्त नांवाचें सांगपाच्यो गोश्टी, पेपरावयल्यो गोश्टी. एक्चुअली फूट पेट्रोलिंग आनी नायट पेट्रोलिंग म्हणटा तें जायना आनी ताका लागून चोराक राज्य मोकळें आसा. वेगवेगळे इन्सिडंट आसतले. अजून खुबश्यो चोरयो डिटेक्ट जावपाच्यो आसात. जी प्रेजेंटेशन स्कुला कडेन जाल्ली फातोर्डा तो बोंगलो फोडिल्लो ती चोरी अजून डिटेक्ट जाली ना. ताजे नंतर भाजी फोंडार चोरी जाल्ली जे बंद घर आशिल्ले ती चोरी डिटेक्ट जाली ना. कोलवा मोबायल चोरून व्हेल्ले ती जाली ना. नावेली चोरी आसतली. अशी कितल्योश्यो चोरी आसतल्यो डिटेक्ट जाली ना. मायणा कुडतरी पुलिसांनी 3 एक्यूजचे फोटो रिलीज जाल्ले पूण तातूंतलो एकूच एक्यूज आनी इनोवा कार धरिल्ले आसा. अजून ताजो मुद्देमाल जो आसा तो तांणी रिकवर करपाचो उरला. म्हणटकीर ताचेर मडगांवच्यान हांव गौरव ग्रोप वळखता. शुक्रारा ED NCBच्या जोड पालवान अधिकाऱ्यांनी बार्देजांतल्या शापोरा, हणजुणा, आसगांव आणि हेर वाठारांतल्या घरांनी धाड घालप चालू केला. सध्या शापोरा वाठारांत गोंयकारांच्या 5 घरांनी अधिकाऱ्यांनी धाड घाल्यात. पळयात पुरे बातमी. नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक. हांव विणा मांद्रेकर आनी तुमी पळयतात गोमंतक TV. आयज सकाळच्यान बार्देशान एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट ED आणि NCB नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरो हांची जॉयंटली ज्यो रेडी आसात त्यो चालू आसा. तशेंच जो शापोरा भाग आसा, शापोरा भागान गोंयकारांच्या 5 घरांनी रेडी मारलेल्याचे आमकां दिसून येता. तशेंच म्हापसा, आसगांव, अंजुना, काणक्या ह्या वाटेन सुद्धा रेडी ज्यो आसात त्यो चालू आसात. सकाळी 6 वरांचेर ही जी रेड आशिल्ली हांची सुरवात जाल्ली आनी रेडी अजून पर्यंत चालू आसा. तसोच ह्या जो एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट तशेंच NCB हांचो खुबसो स्टाफ हांगासर ह्या रेडींग खातीर डिप्लॉय केलेलो आमकां पळोवपाक दिश्टी पडलो. आनी फुडली जी इन्फॉर्मेशन असली म्हटल्यार कित्या खातीर ही रेड जाला आनी कितें सीज केलें गेला ही माहिती आमी तुमकां दीत रावतले. तोपर्यंत तुमी पळयत रावात गोमंतक TV. तपासणीत सुरक्षेच्या नियमांचे उल्लंघन केल्ल्यान संबंधित अधिकाऱ्यांनी 2 क्लबां सील केली. एक रायबंदर वाठारांतलो क्लब वायब्स जाल्यार दुसरो पणजे वाठारांतलो फामाद क्लब सोहो. दोनूय क्लबांनी उज्या विशीं NOC घेवंक नाशिल्ल्यान अधिकाऱ्यांनी कारवाय केली. तशेंच हेर कांय गरजेचे परवाने तांचे कडेन नाशिल्ले खंय. शुक्रारा केरळांतल्यान 50 विद्यार्थ्यांचो एक पंगड गोंय भोंवडेर आयिल्लो. मात ही भोंवडी तांकां बरीच म्हारग पडली. ह्या विद्यार्थ्यांनी बागा वाठारांतल्या एका रेस्टॉरंटांतल्यान इडली सांबार खाल्ली. कांय वेळा उपरांत ह्या 50 विद्यार्थ्यां मदले 16 विद्यार्थी दुयेंत पडले. तांचेर म्हापसा हांगाच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. पुलीस फुडलो तपास करतात. पळयात. आमकां इंटिमेशन आयलें फ्रॉम दी मेडिकल ऑफिसर की कांय स्टुडंट्स जे गोंया आयिल्ले तांकां देर आर सम ऑब्जर्वेशन मेड वीच टेंड्स टू बी लायक अ फूड पॉयजनिंग. So in those terms, we came here in this restaurant, Dine and Divine in Arpora, which is a central kitchen basically. So a lot of these buses with tourists, they come here and they dine at this place. So coincidentally, this place was inspected by us earlier when our surveillance was happening in the past few months, and we had issued some improvement notices to this place, and they had done the corrective action, which was also verified. But today, since we have come here again for an investigation, and with our discussion also with the medical officer, we got to know that there are 16 students who have shown symptoms, but overall there are around 200 people who have consumed food. So the sequence of event is such that this group had arrived from Dandeli in the morning, and they came here and they ordered for breakfast. They basically ordered for a idli sambar dosa, which they had taken as a parcel from this place.
they took this breakfast and they ate at some other place. So now, as a part of our investigation, we will also checking with them that where they went and how they consumed that and what was the time frame from where it was prepared and where they have consumed. So that is one part of it. And then they had lunch somewhere and they had dinner again over here, which was ordered from this place. So this was the sequence of event with this particular group. In addition, there were other groups also that have consumed food here and no complaints have been received from that group. But as an abundant precaution, we have taken samples of whatever food articles that were there, of raw materials that were there. We have also taken statements from all these people, which is a part of our investigation. And we will now visit the hospital. We will ask the doctor's statement and the persons who are infected. And once we get all this data, everything will be correlated and we will establish what is the root cause of this incident. आम्ही असंच सध्या म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आनी हांगा येवपाचें कारण म्हटल्यार केरळाचो एक भुरग्यांचो स्टुडंट ग्रुप जो स्टुडंट ट्रिपी खातीर गोंयान आयिल्लो 50 जाणांचो हो ग्रुप आशिल्लो आनी आयज जेन्ना भोंवता भोंवता ती भागांतल्या एका रेस्टॉरंटान वचून सकाळी ब्रेकफास्टाक इडली सांबार खाता तेन्ना खंय तरी तांकां वॉमिटींग जाता आनी वॉमिटींग जालेल्या कारणान 16 जाण भुरगीं जी आसा तांकां म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलान शिफ्ट करपाक येता जेन्ना फुडली आमकां म्हायती अशी कळटा की खंय तरी सस्पेक्टेड फूड पॉयजनिंग जाल्लेल्या कारणान तांकां वॉमिटींग जाता आनी भुरग्यांक जे आसा ते हॉस्पिटलान एडमीट केलेले आसा ह्या गोष्टीचेर फुडलो जो तपास आसा तो म्हापसा पुलीस करीत आसा. फर्मागुडी वाठारांत आशिल्ल्या मळेकारांचेर सध्या हावळ आयल्या. किल्ल्याच्या दुरुस्तीचें काम चल्लां पूण मळ्यांनी अतिक्रमण जाल्ल्यान ह्या गंभीर विशयाचेर कोणूच हालचाली करनाशिल्ल्यान थळाव्यांनी खंत उक्तायल्या. आमचें पोट ह्याच मळ्यांचेर तिगून आसा. आमचो किल्ल्याच्या बांदकामाक विरोध ना, मात आमच्या पोटा आड येवं नाका. सरकारान आमकां ह्या त्रासांतल्यान मुक्त करचें अशें थळाव्यांचें गाराणें आसा. कितलीशींच वर्सां जालीं वत पावसात घाम गळोवन सुमार 90 फर्मागुडीचे मळेकार मळे रोयतात आनी आपली पोटां भरतात. सरकाराच्या येवजण्यांचो लेगीत तांकां कुसकुट्याचो चानयेच्या वाट्या इतलो लेगीत फायदो ना, तरी ते केन्नाच निर्शेवंक ना. आपल्या कश्टान गोंयकारांक ताज्या भाजयांची लागवड करून दितात. पूण ह्या फावटी फर्मागुडीच्या मळेकारांचेर संकश्टाचे वीज कोसळ्ळा. फर्मागुडीच्या किल्ल्याचें काम नेटान चल्लां, मात हें काम सुमार 4 मीटर भितर मळ्यांनी पाविल्ल्यान थळाव्यांनी खंत उक्तायला. आमचो ह्या कामाक कसलोच विरोध ना, आमकांय उदरगत जाय, पूण आमी पोटां भरप कशी? विधानसभेत मळेकारांची तोखणाय जाता, पूण प्रत्यक्षात ह्या मळेकारांक कपलार हात मारून रडपाची पाळी आयला ते पळयतलो कोण? हो एक खोचक प्रस्न. असेंब्ली जाता फर्मागुडी मळेकार म्हणटा तो आवाज बरो जाता असेंब्लीन, ताचे भायर कांयच जायना. दुसरी गजाल आसा, आमी गव्हर्मेंट सदांच म्हणटा की यंग भुरग्यांनी शेतकऱ्यांक शेतीचे वेवसायान येवचें. आयज ते 90 मळेकारांत प्रत्येक मळेकारांत 2 जाण तर मनीस धरले जाल्यार अशेंच 200 भुरगे तर रेडी जाता मळेकार करपाक. पूण तेजे फाटल्यान सरकारची फेसिलिटी कांय मेळना. आयज मेरेन जे मळे रोयता तो सगळो आमी आमच्या स्वताच्या बलाचेर रोयता. तितून आमकां सरकारान आयज मेरेन कांयच आदार ना. हो मेन प्रश्न तो आसा. उदकाचो आदार ना, काय साऱ्याचो आदार ना, कांयच आदार ना. जो आमी मळ रोयता आमच्या स्वताच्या कश्टा प्रमाणे रोयता. फर्मागुडी मळेकार म्हणून आमी सगळे ऑलमोस्ट 80-90 सुमार मळेकार आसा. आयज अशें जाल्लें आसा की आमी मळेकार म्हणून तो रोयता आनी आमकां खंय ना खंय तरी आमच्या जाग्याचेर धोकेदार येयल्लो आसा. जशें कळयल्या प्रमाणे तो शिवाजी महाराजाचें किल्ल्याचें काम चालू आसा आनी त्या किल्ल्याच्या आजू बाजून आमची मळेकारांची जमीन आसा. ती कित्येक पिळगे जाल्यो ते मळ्याची जमीन आसा आनी आमी तो मळ रोयता. आमी हो मळो मनसून जेन्ना पावसाळो स्टार्ट जाता तेन्नाच आमी हो मळो रोयता आनी तेन्ना तेजे नंतर आमकां तो उदकाची फेसिलिटी नासल्या कारणान आमकां तो मळो रोवपाचो पसून करता. आयज कितें जाल्लें आसा ते सायडीच्या मळ्याच्या सायडीच्यान खंय तरी ट्युरिजमाचो प्रोजेक्ट चालू आसा आनी ते एनकरेजमेंट करून आमच्या मळ्यान पावल्ले आसा. आमी हेजे पयलीं तेका ऑलरेडी पंचायतीकूय सांगलेलें की जे प्रोजेक्ट कितें हाडटा ताका आमकां कांय ऑब्जेक्शन ना. प्रोजेक्ट अवश्य हाडचो, ते डेव्हलपमेंट कितें जाता ते बरी गजाल आसा. पूण ते आमचे मळेकार आसा त्या मळेकाराचे तुमी जाग्यार एनक्रोचमेंट करूं नाका. आमी ट्युरिजम एक्विजिशन करपाचो प्रोसेसार आसा आनी तो खंय तरी आमचो जो जाण्टेल्यांचो जो पोटा पाण्याचो विशय आसा तेजेर खंय तरी आमचो प्रॉब्लेम येता. त्या खातीर आमी एक तुमचे खातीर पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करता की ऑलरेडी आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की आमची जी सर्वे नंबर आमी ऑलरेडी दिल्ली आसा आनी मळेकारांचे जितलो जागो आसा ऑलरेडी आमी सांगलेलो आसा. त्या मळेकारांक खंयचेय जावन प्रोजेक्ट येता पूण ते मळ्याक येवपाक दिवं नाका तुमी. तेजे भायर तुमी कितेंय करा, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. ते अशें जर कितें तर एनक्रोचमेंट जाल्लो आसा आनी ते लोकल पारंपारीक धंदो घेवन आमचे मळेकार जर आसात तांकां त्रास अशें जायना अशें तुमचो प्रोजेक्ट करता. कारण आमच्या लोकलाचो खंयच इश्यू ना की ते प्रोजेक्टाक खंय तरी आडोवप जाल्यार हें
फक्त ते भिल्यात कारण आमचो जर हो पारंपारीक आमी धंदो आसा तितून जर फाल्यां गव्हर्मेंटान एनक्रोचमेंट करून ते आनी जर पार्किंग तेणी म्हटलें की पार्किंग करपाचें आसा तसो जर जागो तेणी घेतलो जाल्यार तेंचे फुडें कितें जातलें हो प्रश्न तेंच्या मनान खंय तरी एक भयभीत जाल्ली आसा. आमचे गांवचेच लोक आसा तांकां गांवच्या लोकांक मिसअंडरस्टँडिंग जावचें न्ही आनी हे प्रोजेक्टाक आमचोय विरोध ना. अशे प्रोजेक्ट येवचे. छत्रपती शिवाजी महाराज हो आमचो दैवत्य आनी जे कितें करतले ते शेवटी आमच्या बांगड्या खातीर एक बरें मेळटलें हिस्टोरिकल प्लेस ती. कारण ते समोरूच भाऊसाहेब बांदोडकरांचें गणपतीचें देवूळ जे स्थापन केलां. गोमंतक टीव्ही खातीर एकनाथ खेडेकार. अनमोड घाटात कोसळिल्ल्या राष्ट्रीय महामार्गाची 6 महिने झाले तरी अजून दुरुस्ती जावना. सध्या संरक्षण होणात बांदपाचें काम सुरू आसा. फेब्रुवारी मेरेन हो रस्तो पुराय दुरुस्त जातलो अशें बांदकाम करपी कंपनीच्या अभियंत्यान म्हायती दिली. हे काम पुराय जावंक नाशिल्ल्यान सध्या हो रस्तो येरादारी खातीर धोकादायक जाल्लो आसा. फाटल्या 2 जुलयाक हो रस्तो कोसळिल्लो. खत्म हो जाएगा वो. ये आपका फरवरी तक खत्म कर देंगे. अभी जुलाई में गिरा था ना वो, जुलाई 2 को. अभी तक कुछ काम नहीं हुआ है, यही काम हो रहा है. इतना स्लो क्यों हो रहा है काम? नहीं माइक्रो फाइलिंग सब भी है, अभी स्टार्ट है, हो जाएगा वो फरवरी तक. फरवरी मतलब फरवरी एंडिंग तक हो जाएगा. फरवरी एंडिंग खत्म कर देंगे. पूरा खत्म हो जाएगा. पूरा और रिटर्निंग वॉल भी डाल के. अभी और जो डाल रहा है वो रिटर्निंग वॉल है. हाँ, ये रिटेनिंग वॉल का काम चालू है अभी. गाइस से नीचे और रिटर्निंग वॉल आएगा. नीचे नहीं आता है, नीचे आपको ये आता है नेलिंग्स आता है. अच्छा, ये वो अभी रोड डाला है पूरा और रिटर्निंग वॉल का है. हाँ, ये सभी आया है ना. हाँ, रिटेनिंग वॉल अभी फरवरी एंड में हो जाएगा. हाँ, फरवरी तक खत्म करके देता है. नमस्कार, आम्ही अनमोड घाटार आसा ज्या जाग्यार 2 जुलयाक हो रस्तो कोसळ्ळेलो. ताका लागून बरोच प्रॉब्लेम जाल्ले आनी थोडे दीस अवजड जी वाहनां आसा ती बंद दवरिल्ली. अवजड वाहनाच्या मालका कडल्यान जेन्ना मिटींग जाल्ली तेन्ना परत अवजड वाहनां चालू केल्या आनी आतां सद्याक तुमी पळयता की जवळ जवळ 6 म्हयने जावन गेले. हे आजून हे रस्त्याचें काम पूर्ण जालें ना. सद्याक आतां संरक्षण भिंत बांदपाची हे काम चालू आसा. सकयल 12 मिटर तेंच्यांनी सकयल लोखंडी पायप घातलेले आसा सकयल सायडीच्यान आनी आडवी आतां ताका मोठे लोखंडीचे लोखंड येतले आडवी मारताले आनी तेणी करून ते वयर काडले. फेब्रुवारी एंड म्हणल्यार हे रस्त्याचें काम पूर्ण जातलें अशें तेंचो जो इंजिनियर आसा लक्ष्मण हेणें हांगा सांगलेलें आसा. पूण काल पळयलें तुमी की काल पयर हांगा परत वयर एक्सिडेंट जालो आनी टोटल हायवे रातची 3 उपरांत हांगा टोटल हायवे परत सकाळचे पुलीस येयले तेन्ना ते हायवे हांगा चालू केल्ले आसा. कंप्लीट आसा. थंय हांगा दोनी सायडीच्यान गाडी सोडपाची जे वाहतूक पुलीस जावं पुलीस रावन वेवस्थीत गाडी सोडपाची गरज आसा. वाहतूक पुलीस आसा ते हांगा निदान 2 जाण तरी दवरपाचे आसा. एकटो जेवन येयलो जाल्यार दुसरो तरी हांगा रावपाक जाय. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी खंय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है और विद पारुल यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन प्रोग्राम यू कैन स्टडी एनी टाइम एनीवेयर.